प्रितीच्या भावा भयणीनू, तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानात मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेसा पासून. अधिक करून मागुया जी आमची भावा भयणां पिडयेंत आसात, कश्टांत आसात, वळवळ्यांत आसात, तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनू, हे पवित्र रितीन फावो ते परिवांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोन देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूतकर, क्रिस्ता काकूतकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर. सोर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा सासनाच्या देवा, सोडवणदाराच्या कामांत जेजूचो भोव लागशिल्लो भागिली जावंक तुज्या नांवांक अदीक अदीक व्हडतो मान जोडच्याक तुवें भाग्यवंत इनासाक सगळे सक्तेन वावरूंक आपयलय. ताची शिकवण मनान दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलून संवसारांत बरें झूज झुजोवंक आनी सर्गी ताच्या सांगाता जैतेचो मुकूट जोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जर्मायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. अध्याय 15 ओवी 10 ते 16 ते 21. कोटा म्हजें अख्ख्या देशांत झगड्यांचो आनी बेडाचो मनीस जावंक. आवय गे म्हजे, तुवें म्हाका जल्म दिलाय. तांकां हांवें उश्णें दिवंक ना, उदारूय तांचें घेवंक ना. तरी ती सगळीं म्हाका शिरापतात. तुजी उतरां म्हाका पावतालीं तेन्ना हांव ती आशेन गिरासतालो. तुजें उतर जाल्लें म्हजें दादोसपण, म्हज्या काळजाचो संतोश. कित्याक सर्वेस्परा तलबारांचो देव म्हाका तुजें नांव घाला. अधर्मी मनशांच्या सांगाता हांव बसून ना, तांचे बरोबर हांव मिरवूंक ना. तुजो हात म्हजेर आसलो देखून हांव म्हजो एकलोच बसून रावतालो. कित्याक तुवें म्हाका तांच्या कंठाळ्यान भरललय. म्हजेर सदांच कश्ट कित्याक? म्हजें घाय कित्याक बरें जायनात? तांकां वखदांचो गूण कित्याक पडना? फटयतल्या व्हाळा परी आनी फैसयतल्या उदकां भशेन तूं म्हजे थंय वागूंक सोदताय? हाका सर्वेस्परान असो जबाब दिलो. तूं परतून येशी जाल्यार हांव तुका नव्यान म्हजे सेवेक लायतलो. पोलकी न्हय पूण मोलाची उतरां उलयशी जाल्यार तूं म्हजेंच तोंड कशें जातलें. ती तुजेशी परतून येतली पूण तूं तांचेशी परतून वचूं नाका. हे पोरजे विरुद्ध हांव तुका पितोळीची घट वनत करतलो. ती तुजेर आड झुजतली पूण तुजेर जैत व्हरची नात. कित्याक तुका राखूंक आनी सोदवूंक हांव तुजें सवें आसा. अशें उलयता तो सर्वेस्पर.
खोट्या मनशांच्या हातांतलो हांव तुका निवारतलो, जबरदस्ती करतल्यांच्या चपख्यांतलो हांव तुका सोडयतलो. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालय म्हजो आसरो. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालय म्हजो आसरो. म्हज्या दुस्मानांच्या हातांतलो म्हाका निवार देवा म्हज्या. म्हाका इजा दितल्यांच्या चपक्यांतलो म्हाका राख आनी वाटाय. वायट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका तूं निवार. रगताक ताणेलेल्यांच्या घासांतलो म्हाका तूं सोडय. जबाब. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालय म्हजो आसरो. पळय, म्हजो जीव काडूंक ते दोड्याक रावतात. बळिश्ट मनीस म्हजे विरोध पेंडे करून उपरासतात. पूण हांवें कसलीच चूक करूंक ना. ना सर्वेस्परा, हांवें पातक करूंक ना. जबाब. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालय म्हजो आसरो. तूं म्हजें बळ, तुजेरूच दोळे लायता. खरेंच देवा, तूं म्हजो किल्लो. म्हज्या मोगाचो देव तूं. म्हाका पाव देवा, म्हज्या शत्रूंचेर म्हाका जैत मेळोवन दी. जबाब. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालय म्हजो आसरो. हांव मुगेलो तुजें बळ वाखाणटा. दर सकाळी तुज्या मोगांचें किर्तन गायता. कित्याक तूं जालोय म्हजो किल्लो, म्हज्या आकांताच्या दिसा म्हजो आसरो. जबाब. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालय म्हजो आसरो. तूं म्हजें बळ देवा, तुज्या मानाक स्तोत्रां गायता. तूं देवा म्हजो किल्लो, म्हज्या मोगाचो देव तूं. जबाब. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालय म्हजो आसरो. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां, तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 13 ओळी 44 ते 46. जेजून लोकांचे उरपोजीक म्हणले. स्वर्गीचे राज शेतांत लिपलोल्या एका ठेव्या पोरी. कोण एकल्या मनशाक तो मेळता, तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं खुशाल जावन वयता आनी आपले कडेन आसा तितलेय विकता आनी ते शेत आपूण विकते घेता. तेच भाशेन स्वर्गीचे राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारके. एक उंच मोलाचे मोती ताका मेळतोच तो वयता आनी आपले कडेन आशिल्ले तितले विकता आनी ते मोती आपूण विकतो घेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाने तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, शेतांत लिपलोलो ठेवो आनी नाजूक मोतयां ही सर्गीच्या राज्याची वपर आमकां फकत मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा. ज्या मनशाक हो शेतांत लिपलोलो आवचीत ठेवो मेळ्ळो आनी तो मोती मेळ्ळलो वेपारी, ह्यो मौल्यवान वस्तू मेळ्ळ्यार भोव खुशाल जातात. ते आपले कडेन आसलेले नसलेले सगळे विकून ह्यो मौल्यवान वस्तू आनी ठेवो आपलो करून घेतात. तेच भाशेन मोगाळ भाव भयणीनो, स्वर्गीच्या राज्याचो ठेवो
इतलो मौल्यवान जावन आसा की तो जोडून घेवंक आमी कितेंय करूंक कसलोय त्याग करूंक आमी फाटीं सरोंक नाका. अधिक करून ह्या संवसारी जिवितांत आमचो देवा सांगाता जेजू वरवीं जो संबंद जावन आसा तो सगळ्यांत व्हडतो ठेवो आनी मौल्यवान वस्तू आमकां जन एकल्याक, आनी ती सांबाळूंक मोगाळ भाव भयणीनो आमी ह्या संवसारांत जे कितें आमकां तांचे पासून पयस दवरता ते काडून उडोवंक जाय. जेजूक चिकटून रावंक जेजू आमच्या जिविताचो ठेवो हो जाना जावंक आमी हेरा वस्तूंचो त्याग करूंक गरजेचें. ज्या ज्या मनशांक जेजू हो नाजूक मोतिया आनी जिविताचो ठेवो म्हणून अनुभव मेळ्ळो तांणी सगळ्यांनी संवसारी जिविताक पाट करून जेजूक आनी ताच्या इश्टागतीक म्हत्व दिलें आनी तांणी सर्गीचो मुकूट जोडून घेतलो. तर मोगाळ भाव भयणीनो आमकां जन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानांत जेजू लागीं ती कृपा मागोया की ताच्या सांगाता इश्टागत जोडून घेवंक आनी ताका आमच्या जिविताचो ठेवो कसो आमी जोडून घेवंक. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर पदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावून मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेव. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हें आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा स्वर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर.
तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मारून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजय तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस. आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी.
हीच ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सोर्बेस्वर आमच्या बापा, भाग्यवंत इनासाक तुझे पवित्र सभेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताचे संस्थेचेर तुवें ओतलोल्या देण्या खातीर तुका दिनवासूंक हो वाखाणीचो यत्न आमी तुका भेटयलो. तातूंत आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक घटाय दिवं. ताच्या बोलान ह्या संवसारांत तुज्या नांवांक सदांच अदीक व्हड महिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी स्वर्गार सासणाच्या सासणांक तुजे महिमेचे किर्तन गावूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोर्बेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आनी सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं.